केपें शिरवय वाठारांत एका बॉयफ्रेंडान आपल्याच गर्लफ्रेंडाच्या पोटान सुरो रोमलो। कांय कारणांक लागून जोडप्यां मदीं वादावाद जाल्ल्यान हें प्रकरण घडिल्ल्याचें स्पश्ट जालें। घडणुके उपरांत मोगीनच मोगीक एक हॉस्पिटलांत व्हरून फुज्ज्यो काडल्यो। ह्या घडणुकेचें कारण मात एक कुवाडे जावन रावला। पळयात रमेश नाईक रावतास रिपोर्ट। हे मोगाच्यो खबऱ्यो आनी ह्या मोगा खातीर बरें जाता वायटय जाता। आनीक हेजेच एक उदाहरण म्हणून आमी आज केप्याच्या पुलीस स्टेशनार ज्युडिरिक्शनांत शिरवय हांगा एक इन्सिडेंट जालो। तो म्हणले जाल्यार दोग जाण लवरांचे झगडी जाली, वाद जालो आनी खंय तरी चेड्यान काडून त्या चेडवाच्या पोट्यांक सुरी घातली। आनीक तोच लवर्स त्या चेडवा घेवन शिरवय साकून जामावली शिरवय हांगा साकून तो मडगांव हॉस्पिटल पावलो। त्या चेडवाक एडमीट केले आनीक थंयच्यान तेणें फुच काडली। सद्याक केप्यां पुलिसांनी पंचनाम केले कडेन आसा आनीक ह्या हो जो लवर्स म्हूण तो आसा हेजो शोध सद्याक चालू आसा। ही जी घडणूक आसा ही काल जाली सांजचे मायत्याक, जेन्ना हें चेडूं जें आसा हें जामावले हांगा वचपाक गेल्लें तेन्ना हो जो भुरगो आसा हो लवर्स तेगे आसा तो तेजे फाटल्यान येयलो आनी वाटेर शिरवय हांगा तेंचो वाद जालो, कितें तरी जालें आनी त्या वाजा भितर ह्या भुरग्यान काडून जी आपल्या हातीक जो सुरी आसली ही तेजी पोटांत घातली आनी तेका गंभीरत्या जखमी केले। आनी हो भुरगो थंयच असोच रावलो ना, तेका प्रत्यक्ष तेकाय घेवन तो हॉस्पिटलाक गेलो। सद्याक हे जे चली भुरगीं आसा हे व्हेरी सिरियस आसा, खूब सिरियस आसा आनी तेका बांबोळी सद्याक ट्रिटमेंट चालू केले कडेन आसा। सद्याक केपेंची पुलीस जे आसात हे सद्याक इन्वेस्टिगेशन करतात आनीक फुडलो तपास जो आसा हो थंयचे जे एडिशनल चार्ज घेतलो डायगो ग्रासियस हेणे घेतले कडेन आसा एडिशनल चार्ज। आनीक PI थंयचो जो केपेचो PI लिवेर आसा, सद्याक डायगो ग्रासियस जो PI आसा हो सद्याक केस लीड करता। आतां पळोवया कितपत आनी केन्ना म्हणल्यार हो जो एक्यूज आसा हो लवर्स एक्यूज हो मेळटा तो पळोवया, कित्याक हो मेळपा जाय आनी खरी जें कितें जालां तो मेळटरीकच कळटलें। कित्याक जी चलभुरगीं आसा ही उलोवपाच्या परिस्थिती ना म्हणटच तेजो स्टेटमेंट रिकॉर्ड करपाक पुलिसेक मेळना। आतां पळोवया पुलीस केन्ना म्हणल्यार ह्या जो लवर्स एक्यूज आसा हेका धरतो कळटलो। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, समरिता खणगांवकार आनी मुझेफ शेख।